एक फाटल्यासून तुमी जाणा आसतले की आमचे सगळे इंटरनल रोड्स आमचे ऑटोमिक सारखे आसा आनी आयज आमी दुसरें काम हातीन घेतलेलें आसा तें जावन आसा तें आमची ही क्रॉस ड्रेन. आतां हे क्रॉस ड्रेन इतकी इम्पॉर्टंट आसलेली की ही क्रॉस ड्रेन हांगासर ब्लॉक जाल्ले आसल्या कारणान इतकी वर्सां जालीं उदक वयरसून वतालें आनी इतको तेजो फोर्स इतको त्रीव आसलेलो की लोक हांगासर अक्षरशः स्कूटर सायकल घेवन वचपी आहा ते पडटाले. सो आयज हे खंय तरी काम सुरू आसा. सो हे दुसरें काम आहे टेंडरांतलें. तशें तेजे उपरांत मागीर आमचो निवाड्याचो मेन रस्तो आहा तो जातलो आनी एट द सेम टायम आमचे एक म्हाज्या वॉर्डान एक ब्लॅक स्पॉट आसलेलो आयज आमी निवाड्याच्या चट्टेर ताका आमी म्हणटा तो खूब वर्सां जालीं. सो तो आमी रिक्वेस्ट केल्लो आमदाराक की बाबा थंय तरी आमी कितें करया आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक की तेंच्यांनी ते मनार घेतले आनी आयज तो ब्लॅक स्पॉट जो आहा पळय तो क्लियर करपा लागून आमी थंयसरल्यान एक गटर प्रपोज केल्ला जो आमी एक लिंक गटर आहा तो कनेक्ट करता वयल्या गटराक तो बांदता तेज्या वांगडा आमी कॉन्क्रिटायज करता आनी लोकांक गाडी पास करपाकूच जागो करतलो आनी तो ब्लॅक स्पॉटूय क्लियर करता. अनेक वर्सांच्यान आमी पळयता न्यू वाड्याचें जें उदक येता पावसाचें उदक आसूं एअर उदक आसूं ओवरफ्लो जाता ट्राफिकाक प्रॉब्लेम जाता लोक निसरून पडटा. आयज एक क्रॉस ड्रेनचें काम चालू आसा सुरू करतले आनी क्रॉस ड्रेन जातकच जें उदक रस्त्यार येवपाचें तें बंद जातलें. अशीं अनेक कामां आमचो आमदार श्री दाजी साळकर हे डबल इंजिनचें सरकार हांगासर करीत आसा. म्हणल्यार सामान्य ते सामान्य मनशा पर्यंत पावप गल्ले गल्लेन मागीर टारींग आसत क्रॉस ड्रेन आसत फुटपाथ आसत हे सगळीं कामां जायत आसा.